वेंडर्स असोसिएशनचे प्रेझेंट झाला अलॉंग विथ ऑल मेंबर प्लस त्यांचे लोकूय आशिल्ले त्या वांगडा. दे पॉयंटेड सम ऑफ द ग्रीवन्स आतां इलिगल वेंडर्स आसा, फ्लावर्स आसा, सगळे एनरोचमेंट केला. सो दे रिक्वेस्टेड द चीफ ऑफिसर टू रिमूव ऑल द सराउंडिंग एरिया ऑफ एनरोचमेंट. So the presentation also submitted by this. We discussed this all the issue, whatever the point required. And I assure them they will remove all. I also directed the market inspector to inspect the site 12 o'clock. Already started at 12 o'clock. Whatever things, some Sarikar area also there. And wherever some vendors, street vendors or were made on the road, we will remove it. They pointed lot of things, activity which is going on the market area. I told her I will sort out whatever required, we will do it. मार्केटा भितर एन्क्रोचमेंट केला तेजेर कितें केलां? तेंचेर इन्क्वायरी पळयतले. वी वील डू प्रेजेंटेशन गिवन दीस. आय वील गो थ्रू द प्रेजेंटेशन गिवन पॉयंट वाय, देन वील एक्ट अकॉर्डिंगली. Market inspector was not aware about this. There are many market inspector in markets. I think there is a station also of market inspector. Stationaचे लास्ट टाइम वी taken three dives station area, market area, that station area. No, your market inspector was not aware about this encroachment and all. Market inspector aware. I told to remove it. Okay. Strict I told to remove it and submit to me report. So this drive will continue. This drive will continue. आज म्युन्सिपाल्टीन गेल्ले आमी कितें आहा तें खबर आहा? पयर आमी म्युन्सिपाल्टीक सगळें सांगलेलें की इलिगल आहा तितलें काडपाचें म्हणून. म्युन्सिपाल्टी कांयच एक्शन घेतली ना. तें सांगपाक तें विचारपाक बाबा कित्याक घेतली ना म्हणून तें सांगपाक आमी म्युन्सिपाल्टी परत गेले. कोणा काडपाचें ना सगळें म्हटल्यार आमगे जे फुलकारां आहा पळय ती 50 वर्सांची फुलकारां पयलींच्यान, आनी ती गेटीचेरूच फुलां विकता. म्हणटकूच तांकां त्रास जाता, फूल त्रास जाता. म्हणून तेंच्यांनी आमकां सांगलें, म्हणटकूच आमी तांकां सारकें सांगलें की बाबा ही तांकां त्रास जाता, हे काडा म्हणून. तांकां तेंच्या पोटार आडयना, तांकां गव्हर्मेंटान खंय तरी दुसरे कडेन जागो दिवचो आनी ना जाल्यार खंय तरी बसपाक दिवचें. आमी तशें म्हणना, पण आमच्या मार्केटाक त्रास जाता. पयलीं ऑलरेडी ऑनलायन बिजनेस घेवन सगळो मार्केटाचो स्क्रॅप जाला बिजनेस. आनी हे समज अशें जाता जाल्यार मार्केट हाती भायर वयतलें. एका टायमार सीजन आसलेलो पळय हांगा फोव आनी शिरमोल्यो विकताले, ते सुद्दां बंद केले. कित्याक आमच्या भितर विकताले मार्केटान, म्हणून ते सुद्दां आमी बंद केले हांगा. हे केन्नाच्यान त्रास जावपाक लागलो तुमकां मार्केटा भितर ही फुलां विकता म्हणून? आतां ती फुलकारां येयली आमचे कडेन, आमकां गिरायक जायना, बोणी जायना, कळ्ळें तुका? म्हणून ती फुलकारां हेतूकूच आमकां कळ्ळें की बाबा तांकां खरें गिरायक जायना म्हणून. तेन्ना आमी मागीर एक्शन घेतली. ना, फुलकारांक केन्नाच्यान कळ्ळें काय म्हणून बुणी जायना म्हणून? इतले वर्सां विकताली न्ही ती. इतलीं वर्सां विकताली म्हणटा पळय, एक्चुली ती सिजनान दसऱ्याक जावं मागीर फेस्तां जावं तेन्ना ती विकताली भायर. आतां ती परमनंट विकता. ना, परमनंटूच आशिल्ली न्ही कितल्या वर्सां. आमी पळोवपाक गेल्यार परमनंटूच कितलेच वर्सां आशिल्ली ती. पळय परमनंट केन्ना आसतली? आयक तरी, परमनंट म्हटल्यार कितें आहा, तांकां ती रावपा दिताली. आतां तांकां गिरायक जायना, ती दिसभर रावता, ती थंय उपाशी पडटा थंय. म्हणटकूच तेंच्या खातीर आमी मार्केटकार म्हणटकूच आमी तेंच्या खातीर एक्शन घेवपा पडना. पयलीं रावपाक दिवपाक रस्त्या भायर. आनी पळय मेन म्हटल्यार पळय एक सांगता, तेंच्यांनी तेंच्या पोटार आडयना आमी. ताका खंयी समज जागो दिता न्ही, तांकां जागो दिवनी गव्हर्मेंटान. आनी ट्राफीक जाम जाता फूल. जी पळय हांगा पळय फुलां भितरली घेवपा येता पळय ती दुसरो आयटम घेता ना रे मार्केटान. आनी भायल्यान थंय उबे रावता, फुलां घेता, वयता भायल्या भायर. मार्केटाक कितें बेनिफीट आहा म्हाका सांग पळोवया. ना, इतलीं वर्सां विकताली न्ही ती. हांव तुका तेंच सांगता न्ही. आतां इतलीं वर्सां ट्राफीक आतां पळय, ट्राफीक तुवें पळयला काय ना म्हाका सांग पळोवया. मागीर पयलीं इतलें ट्राफीक नासलेलें, आतां ट्राफीक जाम जाता. आमचे कडेन आमकां पार्क करपाक मेळना तो. आनी हे पेडा कडेन बंद करपाक लायला. पेडा कडेन म्हटल्यार फक्त कितें जी पळय पेडाची आमकां नाल आहा पळय ती विकपाची तेंच्यांनी. आमी तेंचे कांयच ना, तांकां आमी फूल सपोर्ट आहा. आमी कोणाची पोटार आडयना, पण आमची मार्केट डावन जाता न्ही पडतय, कळ्ळें तुका? आनी अशें न्हू की आमी भायल्यांक, ती प्रॉपर गोंयकार. तेंची आवयचे आवय, बापायचे बापूय तशें विकून गेले. आनी हांवूय बी एक फुलकारूच. फुलां विकून हांव व्हडलो जाला हांगा, कळ्ळें तुका? ते म्हाका खबर आहा फुलकारांक कितले त्रास जाता ते. बरें, आतां तुमी भायले सरावंडींग एन्क्रोचमेंट काडपाक लायला. सगळें काडपाक लायला. मार्केटांतले एन्क्रोचमेंट आहा तेजेर कितें तुमगेलें? ते जातलेच न्हू, आमच्या मार्केटात ते जातलेच न्हू. ना, तेजेर उलोवना म्युन्सिपाल्टी कडेन तुमी? सांगलो न्ही थंय. भितरले बी करतले एक्शन घेतले. एक्शन म्हणजे सगळं ही एक्शन कोणी घेवप ना, तेंय सांगला तुमी भायले म्हणून सांगला, भितुरलेय म्हणून सांगला आतां एक्शन घेवचें म्हणून.
एक्चुली सांगपाक म्हटल्यार सगळें एक्शन कोणी घेवप म्युन्सिपाल्टीन घेवप आमी घेवप Municipality fail झाली. म्युन्सिपाल्टी फेल जाल्या न्ही तुमी म्युन्सिपाल्टीक पेशंट करा मरो वचून ओके मागीर ना तुमी गेल्ले न्ही भायल्यान काडा म्हणून आमी सगळे- तशेंच आमगेले भितुरल्यांनी point काडा आसा म्हणून पळय, सांगपाक आमगेले पॉयंट आसा पळय तो सगळे सारके आमी कितें पॉयंट आहा पळय ते सगळे आमी ते पॉयंट तांकां बरोवन दिले कमीत कमी 15 ते 20 दीस पयलीं आमी बरोवन दिले त्याचे ते इम्प्लिमेंट जावना म्हणून आयज आमी परते सीओ फुड्यान वचून सांगला तुमी आमकां 10 पॉयंट दिले तितूंतले 6 पॉयंट तुमी मार्क केल्यात ते 6 पॉयंटांतले तुमगेले 1 पॉयंट अजून हांगा जावना सीओ आमकां म्हणपाक लागलो तितूंतलो 1 पॉयंट आमी तुमगेलो घेतला तो 2 दीस पयलीं कितें तरी एकूच फावटी कितें आमी हांगसरल्यान ड्रायव्ह घेतली जी बँक ऑफ इंडिया कडल्यान जो हे हांगसरल्यान पळय कंप्लीट लायन लागता ते उत्सवाले पळय हांगा बसतात 6 वरांचेर पळय बसतात न्ही ते इतले त्रास करतात फाल्यां बायक सुद्दां काडपाक आमी दिना आनी हे रोड सगळे कंजेक्टेड आसा त्या लोकांक सगळ्याक काडचो आनी हो मार्केट आमगेलो सारको हें करचो सकाळी फुडें पळय 4 जे हांगा मार्केट लागता हे फाटल्यान ते 4 लागता ते 8 काबार जावपाचे ते 9 सुद्दां भायर सरनात आनी जे खरेंच फातोडचेर 4 येताले पूण ते आतां रातचे 10 वरांचेर हांगा गाडयो लावपाक लागले रोड ब्लॉक करपाक लागले हे दोनी हांगा ना जाल्यार हांगसरले तांकां रिहेबिलिट करात तुमी दुसरे कडेन खंय व्हरून घालात आमकां तें करनाका कित्याक हांगा मागीर झाडू मारप जायना दुसरी गोश्ट ज्यो आमी पळय फुलकाराचे आतां ते ऑलरेडी दिगंबर सावळान सांगले फुलकाराचे आमकां कशें त्रास जाता हांगसरले तिसरी पिळगी आतां आमगेले ते फुलां विकतात जाल्यार ही आमगेले गोंयकार न्ही म्हाका सांग आतां ही पळय हे आमगे रस्त्यार बसतात ही सगळे आमगेले गोंयकारूच आमी गोंयकार म्हळ्यार गोंयकारा भितर ती कोंकणी आसा क्रिस्तांव आसा तुका हांगसरल्यान शुटींग काडून पळय आमी कोणाक कोंकण्याक क्रिस्तांवाक म्हणून हांगा भेदभाव करूंकूच ना आमी फक्त गोंयकारा फुडें आनी जेन्ना हेच गोंयकार जेन्ना आमगेले भितर जे पट भरतात ते आमगेले गोंयकार न्ही आमी केन्ना कोणाक काड म्हणून सांगला आमी कोणाक सांगना जे रस्त्यार आमचे भितर लावन जर आमचे पोट भरतात तांकां जर तुमी हें करून भायर लोकांक जर सगळ्याक धंदो करपाक दिता जाल्यार आमी कितें करप आमी सीओक एकूच प्रश्न केला जे लोक तर भायर रावन सरावंडींग हो तेंपार भायर रावन विकतात जाल्यार आमी मार्केट घालून कित्याक रावप ना जाल्यार एक काम करपाचें ताणें आमकां 8 दिसाचो टायम दिला आनी ताका सांगलां आमकां तुगेलो कोण पळय ऑथॉरिटी आसा किंवा मार्केटाचो ऑथॉरिटी मार्केट इन्स्पेक्टर दिला तूं म्हणपाक लागलो हांवें म्हणलें ताका तुगेलो मार्केट इन्स्पेक्टर म्हाका दी जे कितें सरावंडींग आसता हांव ताका दाखयता फाल्यां म्हणलें म्हाका कोणाक तरी विचारपाक जाय बाबा सरावंडींग कितें चलता तें हें पळय इतले भायर आसा तुका चलपाक मेळना तेजेर म्हणल्यार तुमी एक्शन घेवप काय आमी एक्शन घेवप 8 दिसान जर तुमी जायना मुखार एक्शन म्हणल्यार कितें आसता आमी म्हणलें सगळे मार्केटार दुकानां बंद करतात रस्त्यार आमी बसतात मागीर हितून कितें चूक आसा आमची हांव 550 लोकांक रिप्रेझेंट करता 550 लोकांचो पोटाचो प्रश्न आसा हो आनी जेन्ना आमचे पोटाच्या प्रश्नाचेर येता तेन्ना आमी हे प्रश्न जर तेंचे कडेन सांगून जर समजना 15 दीस नोटीस जर समजना जाल्यार आमी आज जाल्यार तो मोर्चा म्हणून घेवन वचना आमी तेजे कडेन थंडपणान उलोवपाक गेल्यार हो मोर्चा न्ही आमी कितें हेवप करपाक वचना आमी थंडपणान ताका सांगपाक गेल्यार आनी अशी वस्तुस्थिती जाता ही तुमी वस्तुस्थिती पळयात थंय आमचे बरोबर प्रेसूय आशिल्ले प्रेसूय कोण आशिल्ले आमचे भितर सर 8 दिसाचो तेणी सांगलां आपूण शुक्रार सुद्दां हें सगळें क्लियर करता आनी एक ताका सांगलां आमी क्लियर करता आसतना तुवें आयज केलें ना शुक्रार सुद्दां केलें मागीर परते ते सोमाराक परते बसतले हो म्हणल्यार कंटिन्युअस प्रोसेस आसपाक जाय तुगेले जर आयटम दिसना काडून उडय ते म्हणल्यार तुवें आमी तुका सांगप न्ही एक MD कॉस्टार सांग तुका फाटल्यान एक MD कॉस्टार शॉप आहा तो कमीत कमी आतां 2-2.5 म्हयने जाले ताणें सगळें तें भायर फुटपाथाचेर घेतला फुटपाथाचेर घेवन तेजी भायर खळी आहा त्या खळयेचेर भायर सुद्दां घेवन ताणें कंप्लीट ताणें बंद केला आतां त्या रोडाचेर कोणाक वचपाकूय मेळना ते केन्ना काडटले काय म्हणून विचारला ताका कितली दिसांची परमिशन आसा तेजे कडेन आन्सर ना कितली दिसां परमिशन आसलें म्हणजे हे लोकांनी खंयच्या रस्त्या वयल्यान वचपाचें आतां एकंदरीत म्युन्सिपाल्टी पळयलें जाल्यार खंय तरी फॉल्टान काम करता दिला उरलेलें काम तें तेंच्यांनी करपाचें आतां कशें करपाचें ना कित्याक ऑफिसर आतां आसता न्ही हांगा हय. ते कांय करना आसलें ना काम हय आतां काम तेंच्यांनी करपाचें आमी आमगेलें पळय कितें आसा तें आमी मेमोरंडम दिला आमी 8 दिसाक रावतले 8 दिसांनी कितें ना जाल्यार आमी कलेक्शन मागीर कितें घेवपाचें आमी घेतले हे सगळे बारीक लोक आहा पळय आमी आमच्या आमदाराक पयलीं मेळ्ळेले आमदारान ताका क्लियर डायरेक्शन दिलें रोडाचेर जे पळय आसता पळय तो रोड क्लियर जाय डायरेक्शन दिलें कित्याक तेंचे पोटार हाड उपायना सगळें कित्याक गांधी मार्केटांतले वेजिटेबल येवन रस्त्यार बसता सकयलेच फ्रूट कार्टा वयर बसता तांकां जागो आसा न्ही हांव तशें म्हणना तांकांय जागो आहा आमच्या मार्केटांत तांकांय पोट आसा सगळ्यांनी पोट आहा हांव कितें म्हणटा तुमकां कोणाक त्रास जाता पळय ना कोणाक तेजो बरें चिंतता पळय तेंचे जागो खंय दिवचो गोवोरमेंटाक सांगून ना म्युन्सिपाल्टी आपल्या सरावंडींग एरियान बसूंक रस्त्यार पळय फुलकारां कोण आसात त्योय गोंयकारूच तांकां तुमी खंय तरी जागो दियात आनी खंय तांकां रिहेबिलिट करात आमी कोणाच्या पोटार हाड येना तांकांय तुमी रिहेबिलिट करात आमी कांयच म्हणना कोणाक पूण हिवूय आमचे गोंयकार बरें हांगा बसतात ती मागीर कोणें आमी कोणाक काडपाचो विशयूय काडूं ना मिटींग जाली कलेक्टरान आनी कलेक्टरान मिटींग घेवन आमकां वयर तेंच्यांनी जागो दिता म्हणून सांगलेलो थंय हांगा पिकअप स्टँडा कडेन पूण 8 दीस पयलीं आमगेली एक मिटींग जाली हांगा रेस्ट हावजान हे 4 दीस पयलीं 4 दीस पयलीं आमगे प्लॅन जाला सद्या तेंच्यांनी ऑलरेडी प्लॅन केला
PWC इंजिनियर आमचे बरोबर आशिल्ले इंजिनियर तो डिविजन 8चो आनी म्युन्सिपालिटीचे इंजिनियर आशिल्ले तितूंत भितर तेणें आमकां सरावंडींग मार्केटाचे खंय हायड्रंट बसयतले आनी कितें हायड्रंट बसयतले पळय ते तेणें आमकां 8 दीस पयलीं आमकां प्लॅन करून दाखयला आनी जे आमगेलें मार्केट पळय आमगे डेवलप करपाक घेतला जे दिगंबर कंपनीन PWC अंडर पळय जे आमकां वयले रूफ घालपाक लायल्यात सकयले शेड हे आसा टायल्स घालपाक लायला तितूंत भितर तें काम जातनाच ते भायले सगळे हायड्रंट बीन बसोवपाचें काम तेणें आमकां पयर दिलां पण टाकी खंय येतली टाकयेचें आमचे कडेन उलोवना आतां ते कशें दितले ते पळय टाकयेच्या अजून कांय उरना आमगेलें कशें आहा आमगेलो इशू सॉल्व जाल्यार पुरो ते टाकी खंय बसयतले कितें बसयतले ते तेंचे कडेन आहा. ना पण आयडेंटिफाय केला पळय ते सगळें आमी कशें म्हणटले म्हाका आमगेलो मार्केटाचो प्रॉब्लेम सॉल्व जालो कोत खबर आमकां सॉल्व पण आयडेंटिफाय केला खंय काय ते म्हण सांगतले खंय पासून तेंच्यांनी आमकां आतां हायड्रनाचें सांगलें हे हायड्रनाचे पॉयंट हांगा दवरतले आतां ते डायरेक्ट मोती वयल्यान कनेक्शन हाडून दिवपाक शकता